देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक म्हाका जाय दया बलिदान न्ही. ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक अपराधी तुमी करते नातल्यात. ही उतरां जेजू क्रिस्ताचीं जावन आसात. जेजू क्रिस्ताक थंयसर सांपणावंक आयिल्ल्या एकल्यांगे जेजू क्रिस्तान सांगिल्लीं उतरां जावन आसात. साब्बाताच्या दिसा ताका पारोत उदरन ते राखून रावुल्ले. कितें तो आडवारलें करता, कितें तो करता, तो कितें थंयसर रुली रेगरो पाळिनांगी म्हणून थंयसर राखून रावून थंयसर पारोत करतल्यांक तो सांगता आनी ताका आडवारलेल्यांक केल्ल्या खातीर थंयसर दूशण करतल्याक तो सांगता. म्हाका जाय दया बलिदान न्ही. आज जेजू जावन आसा देव आमचो आनी तोच देवाचो पूत जावन मनशा रुपी ह्या संवसार येवन आम्हा सर्वांकी दाखोवन आसा म्हाका जाय दया बलिदान न्ही. तुमचें खंयचेंय बायलेंक हाम न्ही बगर तुमचें काळीज जाय, तुमच्या काळजांत दया आसा गी तें हांव पळयतां. वय भाव भयणीनो, हिजकियान थंयसर प्रवादी तो इजाया प्रवादी थंयसर येवन हिजकियाक सांगता मरण तुज्या लागीं जालां आनी तवळ हिजकिया त्या मनशाक वा प्रवाद्याक सोदिना, प्रवाद्याक सांगिना म्हजे पासून माग म्हणून बगर तो वणटी कुशेक घुवन रोडून मागता. सर्वेस्परा देवा म्हजें प्रामाणीकपण तुका कळीत आसा, म्हजेर तुवें दया दाखयल्याय, म्हजें काळीज तूं जाणा आसाय म्हणून तो रोडून देवा लागीं मागता आनी सर्वेस्पर देवान ताका परिक्षा दवरली थंयसर. तो मनशाक सोदतागी बगर थंयसर देवाक सोदतागी म्हणून आनी ताणें सोदलें देवाक. देवाची कुशी मात्र ताणें केली. मनशा थंय तो रावूना. मनीस प्रवादी तो जावन आसल्यार थंयसर प्रवाद्या कडेन ताणें कितेंच म्हणुना बगर ताणें थंयसर देवाक सोदलें आनी ताचें आवक थंयसर दोडतें जालें. 15 वर्सां ताका आवक मेळ्ळें मात्र न्ही. थंयसर सर्वेस्पराचें तें व्हडलें अद्भुत सुर्यो पाटी गेलो भाव भयणीनो. सुर्यो पाटी वेचें 10 पावलां पाटी वेचें तो पळोवंक लागता. वय ताचें थंय व्हरतें एक अजाप देव करता ह्या सृश्टेंत केदींच जायनातलें अजाप सुर्यान पाटी वचूंक जाता गी जायना. पूण जर तर तुका देव दया दाखोवंक आशेता जाल्यार देव तुका मेसवाला जाल्यार तुजें काळीज मेसवाना जाल्यार तुजे खातीर कितेंय करूंक तो तयार आसा म्हूण तो दाखयता. वय आज म्हाका मेसवूंक तो आशेता. म्हाका म्हज्या काळजान ताका पयलो जागो हांवें दिवचें आनी दया म्हज्या थंय आसा गी म्हणून तो पळयता. दया म्हळ्यार देवाक हांवें पयलो जागो दिवन देवाक सोदचें जावन आसा. काळजांत हांव सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो काळजांत हांव मोग करचो. रुली रेगरो पाळचो न्ही बगर तुज्या काळजांत देवान दिल्लो मोग, देवान म्हजो पयलो मोग केला आनी हांवें ताचो मोग करूंक आसा म्हणून असले संगतीक हांवें थंयसर सोंडीत आसतना म्हज्या काळजान तो मोग दोडतो जाता. कशें हिचकियान थंयसर देवान ताच्या सांगातार रावचें पळयलें कित्या पासून ताणें देवाक मात्र सोदलें. तशेंच भाव भयणीनो, आज आमचें तावन देव हेंच कुशी व्हरता. हांवें देवाक सोदिचें, देवाक मात्र हांवें सोदिचें, देवा थंय मात्र हांवें रावचें. कित्याक त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय तुका रावोंक देवान वेंचून काडलां. आमेन.